तुवें एज अ टीएमसीतल्यान नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा, कशे पद्दतीन तूं इलेक्शनाक आतां फेस करतलें? आयचो दीस म्हजे खातीर थोडो इमोशनलूय बी आसा, कारण गेलीं 5 वर्सां, तशेंच चडान चड गेल्लीं 15 वर्सां हांवें सांगे गांवां भितर भोंवता, आनी सांगे गांवां भितर जे जे लोक म्हाका मेळ्ळे, आनी ज्यो ज्यो स्पेशली बायलो, जाणटे मनीस आनी उपेक्षीत वर्ग जांकां सरकाराच्या हातूंतल्यान निग्लेक्ट जाल्या अशी लोक मेळ्ळे, तांणी आपल्यो व्यथा सांगल्यो, आनी तातूंतल्यान तांणी एक जो म्हजेर होप दवरलो की कितें तरी बदल जातलो, ते रिस्पोन्सिबिलिटी आज म्हजे मुखार आयल्यो. जेन्ना नॉमिनेशन फॉर्म भरताले तेन्ना ज्यो ज्यो हांव लोकां मदीं वतालें आनी लोकां कडेन उलयता आसतना हांव जे प्रोमीस करतालें, ज्यो ज्यो प्रोमिसीस हांव सांग्या खातीर करपाक सोदतां आनी सांग्या मुखार व्हरपाक करपाक, त्यो म्हज्या मनार येवपाक लागल्यो आनी एक वेगळेंच इमोशनल आशिल्लें. कित्याक आज म्हाका दिसता हांव सांग्या वयलें एक सामान्य घरांतलें चली, सामान्य जे लोकां भशेनूच सांगेकारालें एक भुरगें, सांगेकारालीं कोणाली भयण, सो तातूंतल्यान हांव एक मुखार सरलां. म्हाका खबर आसा ही वाट तितली म्हजे खातीर इजी ना, पुणून इट इज नॉट इवन इम्पॉसिबल. सो हांव मागतां, म्हाका दिसता ज्या ज्या लोकांनी आज म्हजे भितर आमी जेन्ना आमी नॉमिनेशन भरपाक आशिल्लीं तेन्ना लोकांनी म्हाका लोकां कडेन हांव उलयलें तेन्ना हांवें पर्सनली लोकांक मॅसेजी घाल्ल्यो की ड्यू टू कोवीड प्रोटोकॉल्स जो आमी हांव पयले पासून जे कायदे आसता जे पालन करता, सो कोवीड प्रोटोकॉल्स दवरून आमी लोकां कडेन आव्हान केल्लें की तुमी हांगा म्हजे सपोर्टर येनाकात. आमी खूब कमी स्ट्रेंथ घेवन आयले, पूण इनविजिबल कितलेशे आशिर्वाद, कितलेशे लोकांचे बॅकअप आज म्हजे मुखार आसा आनी प्रत्येकान म्हाका गो अहेड म्हणलां. सो ती स्ट्रेंथ घेवन आज वता. म्हाका दिसता आज सगळ्या सांगेकारा कडेन एक वेळ आयिल्लो आसा. 2022 इलेक्शन 14 फेब्रुवारीक एक निर्णायक मतदान जातलें, एक वेगळी बदल जातलो, एक वेगळी वाटचाल जातली, एक वेगळी सकाळ जातली. तातूंतल्यान आज जे प्रत्येकाचे जे इशू आसा, हांव व्हडले व्हडले उलयना, बेजीक इशू जे आज लोकांक मेळुना, लोकांचो जो रायट जावंक नाशिल्लो, लायट, रस्तो, उदक, आज म्हजे सारकेल्यो बायलो आसात, कितल्योश्यो बायलो आज सफर आसा, भितरले भितर आज सफर आसा, कितलेशे जाणटे बादले सफर आसा, कारण बेजीक नॅसेसिटीज ना म्हूण तांकां हेल्थ फेसिलिटीज मेळना, तांकां रस्तो ना म्हूण तांकां दोतोरागेर वचपाक मेळना, प्रेग्नन्सी वेळार अश्यो बायलो, अशे लोकांचे ब्लॅसींग आज म्हजे मुखार आसा आनी तांची स्ट्रेंथ, तांची तो दृढ निश्चय घेवन तांच्याच भितरले सामान्यांतले मनीस, म्हजे कांय फाटल्यान पॉलिटिकल बॅकअप ना, म्हजे बरोबर देव आसा आनी सांग्या वयली जनता आसा, हांच्या हातूंतल्यान सत्याची वाट धरून जें कितें आज उलयलां, जें कितें केलां तें सत्यान केलां, सत्य आसा तेंच समोर दवरलां. केन्नाच हें जायना, हें घडना, किंवां म्हाका कोण ओपोजिशन आसा तें म्हाका आडयता, हें उतर म्हजे कडल्यान आज म्हळ्यार सांगेकाराक वचपाना, ही आज हांव तुमचे मुखार भास दिता. राखी, आमी राखीक सदां पळयता की आक्रमक भुमिका पळयता, पूण आयज खंय तरी राखी इमोशनल दिसता, कारण कितें आसा? इमोशनल जावपाचो कारण म्हणल्यार कितें, हांव गेलीं 5 वर्सां ज्या वर्साच्या हांव जेन्नाच्यान हांव पॉलिटिक्सान आसा, हांव उलयतां, विशय घेतां, विशय घेवन ताजो पाठपुरावटो करता, पूण आज एक वेगळी जबाबदारी म्हजेर आयल्या. कित्याक जे विशय घेता, जे लोकां कडेन हांव म्हणटा ती सातत्यान पूर्ण करपाची जी जबाबदारी आज म्हज्या खांद्यार दिसता म्हाका, म्हणून म्हाका एक दिसता हय आज हांवें नॉमिनेशन दिवन त्या विशयाक एक पयलो जो स्टेप आसा जो न्याय दिवपाचो तो केला, कारण हे जे विशय जो तो सोडयतलो जाल्यार एक खरेंच खडेगान ताळें आशिल्लो जाका फाटी ना, करो किंवा मरो अशें कितें घेवन घेवपी एक लिडर आज सांग्यार जाय आनी सामान्य मनशांतले भितर जाय. हांव बायल मनीस म्हूण सदांच सांगता, बायल मनीस म्हणून म्हाका पळयनाकात, हांव बायल जावन हांव करूं शकतां हें तुमी सांगेकार पळयात आनी म्हाका एकूच चान्स दियात.